वेल आमचो एकूच पॉयंट आसलो लास्ट टायम की गव्हर्मेंट जो आसा हो जो शेतकारांनी आमचो जागो कदंबा बस स्टँड बांदूंक दिलोलो तो आयज देल्लीकारांक कित्याक फुकट दिता हो आमचो मेन मुद्दो आसलो. सेकंड थिंग म्हणल्यार वॉटर क्रायसीस तुमकां खबरूच आहा वास्कोन जाता. तितून हो एक मेगा प्रोजेक्ट सपोज येयलो जाल्यार हितून आमच्या लोकल्सांक कितले त्रास जातले हो एक क्वेश्चन आसलो. थर्ड थिंग म्हणल्यार जे 28 CR जे ऑलरेडी लास्ट प्रोजेक्टाक स्पेंड केल्या तेजी अकाउंटेबिलिटी कोण घेतलो. सो फक्त आमी एक क्वेश्चन तेंचे कडेन मांडलेलें कित्याक आमी जे RTI मागलेली तितून आमकां क्लॅरिफिकेशन कांय मेळनासलें म्हणून. सो हेज्या मुखार सपोज आतां कोण तरी येवन आमकां म्हणटा की आमी लोकांची दिशाभूल करता म्हणून जाल्यार कम्प्लिटली रॉंग. कित्याक आमकांय डेव्हलपमेंट जालेलें जाय, आमकां वास्कोचें बरेंच जाल्लें जाय. आमी प्रोजेक्ट सपोज बरो आहा जाल्यार तेच्या वांगडा आमी आसतले, पूण आमकां क्लॅरिटी जाय, तेजेर क्लॅरिफिकेशन जाय. जून म्हयन्यान आमी एक प्रोटेस्ट एजिटेट केल्ले तेन्ना मुणवेलचे लोक आनी ओळांचे लोक आनी कांय थोडे वास्कोकार येयल्ले एजिटेट करपाक. तांकां पयलीं लोकांक हांव कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक आयज खंय तरी NBCC आनी आमदार म्हणटा आमी तुमकां रिप्रेजेंटेशन दिता म्हणून. तितून म्हाका दिसता आमी हाफ द बॅटल जिखलेले आसा. कित्याक कितलेशेच BJP सरकारान प्रोजेक्ट हाडले, कोणाचेच केन्ना आयकूंक ना, डायरेक्ट हाडून थोपलो आनी मागीर एजिटेशन प्रोटेस्ट केलो की बंद पडले. हे आयज खंय तरी म्हणटा आयज आमी रिप्रेजेंटेशनाक येता म्हणून. आयज हेच तर लोकल आमदारान पयलीं रिप्रेजेंटेशन घेतलेले नाल्यार बायणा ओव्हरब्रीज आसा पळय थंय गेट पडोवन लोक हांगा एजिटेट करपाक पावचे नासलेले. तशेंच वास्को म्युनिसिपल गार्डन आसा थंय एक व्हडलोसो भक्कम एक स्ट्रक्चर केलेलो आसा, लोकांचो प्ले ग्रावंड वाट लायलेलो आसा. ते एजिटेट जावचे ना, थंय कांय जावचे नासलेले. ते तर आयज रिप्रेजेंटेशन दिल्ले, आयज ते सरळ वचपाचे. तशेंच फीश मार्केट आयज नुस्तेकार बोवाळ मारता, हे तर बरें प्रेजेंटेशन तांकां दिल्लें नाल्यार आयज ते जावचे नासलेले. आयज खंय तरी ते रिप्रेजेंटेशन दिवन म्हाका दिसता खंय तरी तांकां कळोन येयलें कितें व्हडलो प्रोटेस्ट जाल्या पयलीं लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवपाचें म्हणून. आमी हे प्रेजेंटेशनाक आमी रेडी आसा हे घेवपाक. तशेंच हांव मागता वास्कोचे कावन्सिलर, चेअरपर्सन हेंच्यांनी पयलीं रिप्रेजेंटेशन घेवन ताका मातशें अप्रुवल दिवंक जाय आसलेलें. कित्याक तुमी एक लोक प्रतिनिधी, लोकांक तुका निवडून हाडला, हितून तुमी लोकांच्या खातीर ताका हांव मागता तुमी प्रेजेंटेशनाक येवचे आनी थंय तुमी क्वेश्चन मांडचे न्हू काय तुमी ते बसीचे तिकेट वाडटली काय असले तसले क्वेश्चन विचारपाचे न्हू. ताका पयलीं विचारपाचें थंय बस स्टँडाचो 28 करोड तुमी मोडले, तेजो एक्सपेन्स कोण घेतलो, ते कोणाक लॉस, टॅक्स पेयरचो पयसो. तसोच 18,000 स्क्वेअर मिटर लँड जे आमी RTIच्या अंडर येयला ते तुमी विचारपाक जाय. ते कशें हांव मागता सगळे कावन्सिलरांक येवचे आनी हांगा टेको दिवचो. नाल्यार चिमला गांवांत, सरवण गांवांत आयज लोकल बॉडी तांकां परमिशन दिला म्हणून तेंचेर आयज लोक येवन बोवाळ मारता, तेंचे एफिजी लासयता. फाल्यां हेच तुमचेर येतले. तुमी लोकल बॉडी नाल्यार तुमी जावन सगळे कोळशा लागून मागीर एजिटेट करून फायदो ना. तुमी ट्रेड लायसन्स दिवपी तुमी मनीस, लोकल बॉडी रिस्पॉन्सिबल आसतली. तेंच्यांनी पयलीं सारके लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन NBCचे आयकून हे करचे. तशेंच हांव म्हणटा हो प्रोटेस्ट आमी रिप्रेजेंटेशन आमदाराचें आयकून सगळे NBCन आमकां दिवचे आनी आमी तेजेर मागीर एक कॉल घेतलो आमी प्रोटेस्ट करचो काय प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करचो काय ना. 2 दिसां पयलीं आमी प्रेस घेतलो. प्रेस कित्याक घेतलो, जी कावन्सील मिटींग जाली आनी आमचे लोकल कावन्सिलर जो पॉयंट आसलेलो शिफ्टिंग ऑफ KTCL डेपो ताका लागून घेतलेलो. आनी जो डेपो खातीर आमी ऑब्जेक्ट कित्याक केल्लें, जो स्पॉट, जो स्पेस जो म्युनिसिपालिटी KTCLाक दिवंक सोदता पळय तो एक्सिडेंटल झोन, जो सारको फिजिबल रिपोर्ट ना, इकॉनॉमीक रिपोर्ट ना, ट्रॅफिक सेल रिपोर्ट ना, हे सगळे जे रिपोर्ट लागता पळय ते नासलेले. म्हणून तर आमच्या लोकल कावन्सिलरान हेका ऑब्जेक्ट केल्लेलें. आनी खंय तरी हो जागो 9,000 स्क्वेअर मिटर तो वर्थ 45 करोड्स वर्थाचो जागो विथआउट एक सिंगल नोट, विथआउट रिप्रेजेंटेशन, विथआउट एनीथिंग. तू बेस्ट ऑफ सिंगल पेपरार अजेंडार घालता आनी तू अप्रुवलाक मागता. म्हाका दिसता 2-2.5 वर्सां जाले चेअरपर्सनाक मॅच्युरिटी येवपाक जाय आसलेली, खंय ताका ही येवंक ना. ताका लागून प्रेस घेतलेलो. सपोज बस स्टँड शिफ्ट जालो आनी तेच्या मागीर कितें जातलें तेजेरूय आमी उलयल्ले.
बस स्टँड शिफ्ट जातकूच 1.5 म्हयन्या पयलीं जशें तुशारान सांगलें, स्वप्निलान सांगलें, आमी एक एजिटेशन केल्लेलें, धाकटेशें लोकली एजिटेशन केल्लेलें आनी सगळे लोकल सुद्दां आसलेले आनी आमी म्हटलेलें की आमकां हांगासर मेगा प्रोजेक्ट्स नाका, आमकां हांगासर PPP मॉडेलार कांय हाडपाचें ना. तेका लागून आमी तेन्ना आनी सगळ्यांनी एकमेळ जावन म्हटलेलें की आमकां हांगा PPP मॉडेल नाका. PPP मॉडेल म्हटल्यार कितें? PPP मॉडेल म्हटल्यार आमी आमचो जागो काडून दिल्लीकरांक दिता. ही गव्हर्मेंटाची स्टायल. हांगासर 29,000 जागो आसा टोटल एरिया, तेतूंतले 11,000 आमकां दिता. आमकां म्हटल्यार आमच्या लोकल गव्हर्मेंटाक दिता आनी तितूंतले उरलेलो 20,000 आसा पळय, तितूर तो लक्झरियस फ्लॅट जावं, बंगलो जावं, हॉटेल जावं, आनी तो जाग्याचो कॉस्ट जाता ऑलमोस्ट 90 करोड्स आनी आमी ताका फुकट दिता. हो 90 करोडाचो जागो आमी हो फुकट दिता आनी तो थंय तो कितें तरी उखलता आनी आमकां एक 10 करोडाचें हें बांदून दिता. पळय, आमकां प्रेजेंटेशन दिता म्हणून तुशारान सांगलेंच, आमी एग्री आसा प्रेजेंटेशनाक, पूण प्रेजेंटेशन जे भशेन जाय आमकां लोकलांक, वास्कोकारांक जाय, दिल्लीकारांक आनी भायल्या लोकांक हांगासर येवन बेनिफीट घेवंक मेळचें ना. सगळे कडेन गोंयभरान एजिटेशन आसा. हो भ्रश्ट जुमला पार्टी फक्त आतां तांकां दिसलां हे 6 म्हयने उरला ते कितें आसा ते आमचो शंकर पोलजी बाब बरें दाखयता, अशें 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 करून ते लास्टाक हे अशें अशें करपाचे दीस तेंचे कडेन येयल्या. आनी म्हाका दिसता वास्कोकार, आमकां सगळ्यांक वास्को एकूच जागो आसा जिचे 30,000 स्क्वेअर मिटर, थंय आमी बरो प्रकल्प जेचे करून सगळे वास्कोकारांक फायदो जातलो तशें करून आमी करूंक सोदतात. तशें आसा जाल्यार म्हाका दिसता जे प्रेजेंटेशन NBCC आमकां दिवंक सोदता, आमी एग्री आसा. तेंच्यांनी डेट एंड टायम आमकां सांगचो आनी सपोज ते नुसार तेंचे प्रेजेंटेशन नुसार आमी कम्फर्टेबल ना, आमचे वास्को खत्रे ना हा दिसात जाल्यार आमी जो प्रोसेस आमी म्हटला पळय एजिटेशनाचो, हो आमी सगळ्यांक मेळोन जुळोन कंटिन्यू करतले. हांव मागतां सगळ्या कावन्सिलरांक, सगळ्या मिडियांकूय आनी सगळ्या एक्टिविस्टांक आमकां हेल्प करचो, तशेंच सगळ्यांनी हो प्रोजेक्ट पळोवंक येवचो.